They wore the badge but played the thief. In Bicholim, two men posing as police officers have been arrested for allegedly cheating a local woman and making off with gold jewelry. The arrests have exposed a wider trail of impersonation, deception, and interstate crime now under investigation. Police identified the two accused from Maharashtra and from Karnataka. They were arrested in Bicholim and produced before the court, which granted police a 7-day remand. Investigators say the duo posed as cops to gain trust, primarily targeting a local woman before allegedly stealing the gold ornaments. Bicholim police recovered the fake police identity cards and a tampered motorcycle used in the crime. According to North Goa SP Harish Markaikar, preliminary findings suggest the accused may be linked to similar cases reported in Goa, Maharashtra, and Karnataka. Police say the investigation is ongoing to trace their wider network and recover more stolen property. डिसेंबरच्या 20 तारखेक बिचोली गांवकारवाडा हांगा फेक पुलिसांनी एक 65 year old माधवी नाईक हिका फटोवन तिका आपण पुलीस म्हणून सांगले. पुलीस म्हणून सांगून तिचे हातातली काकणां बिकणां जी ज्वेलरी आशिल्ली ती हातीन घेतली आणि तिका फेक एक पार्सल दिलें. त्या पार्सला भितर 2-3 फादर आशिल्ले भितर. तिणे बिरातीन ते हँड ओवर केले. हे जे 2 जाण आयिल्ले पळय तांकां जे मोटरसायकलीचेर आयिल्ले आनीक मागीर तिका कळून चुकलें की ते कितें दिलां पळय आपल्याच्या हातीन तें गोल्ड न्ही म्हण आपल्याचें. सो तिणे कंप्लेन फायल केली पुलीस स्टेशनाचेर बिचोले. त्या प्रमाणे बिचोली पुलीस स्टेशनान क्रायम रजिस्टर केली आनी हे 2 जाण कोण आसा पळय तांकां धरपाचो प्रयत्न केलो. पुलीस स्टेशनाची पेट्रोलिंग वाडयली. पुलीस स्टेशनाचे स्टाफ सगळ्यांक डिप्लॉय जाले आनी PSI श्रीधर कामत आनी बिचोली पुलीस स्टेशनाचे स्टाफ जेन्ना पेट्रोलिंगार आशिल्ले तेन्ना तांकां सस्पिशियस 2 जाण मनीस मोटरसायकलीचेर भोंवतना दिसले. तांणी तांकां इंटरसेप्ट केले. इंटरसेप्ट करता आसतना तांणी मोटरसायकल सोडून धांवपाचो प्रयत्न केलो. तांकां दोगांयकी आमच्या पुलिसांनी श्रीधर कामतीन तांकां चेस करून तांकां धरले आनी नंतर सविस्तर चवकशी करता आसतना तांची नांवां कळून आयली की गुलाम शिराज आनी असद फैजल अली खान हे दोगी जाण बिदर कर्नाटक ह्या गांवचे. ह्या दोगांयचे कडच्यान आमकां 2 तांची फेक पुलीस म्हणून आय कार्ड मेळ्ळे. तांचे जॅकेट्स जे दिसता तांणी वापरिल्ले जे आमकां ज्या वरून आमकां कळ्ळें की हे तेच लोक आसपाक शकता म्हणून. ते तांचे मास्क जी वापरिल्ली ती आनी जी मोटरसायकल वापरिल्ली ती ह्यो वस्तू सगळ्यो मेळ्ळ्यो. त्या भायर तांचे कडेन ह्या केसींतले पयशे आशिल्ले ते पयशे आमी रिकवर केले. ह्या लोकांची बाकीच्या जाग्यार इन्वॉल्वमेंट आसा हें आमकां कळून चुकलां. त्या प्रमाणे आमी बाकीच्या नेबरींग स्टेटांक सगळ्यांक कळयल्या. त्या भायर आमच्या गोंयांत तांचो इन्वॉल्वमेंट आसतलो. त्या प्रमाणे आमचे गोंयचे पुलीस बाकीचे सावथ आनी नॉर्थ डिस्ट्रिक्टाचे पुलीस ह्या केसीचेर काम करता. त्या प्रमाणे आमी तांकां आफ्टर रिमांड तांकां आमी ट्रान्सफर वॉरंटाचेर तांकां दितले. ते विकिल्ले एमावंट आसा पळय तो आमी तांचे कडच्यान रिकवर केला. साधारण कितलो एमावंट आसा? अबाउट 25,000. अटॅच केला तांची कॅश अटॅच केल्या. तांची मोटरसायकल अटॅच केल्या. जी 2 ID कार्डां फेक पुलिसाची म्हळ्यार दिल्ली पुलिसाचे सामान ताचेर आसा ताचे सगळें बरयलें. ती 2 ID कार्ड मास्क आनी 4 दिसा ती घातले जॅकेट बिकेट आसा पळय ते जॅकेट बी आमी वस्तू अटॅच केल्या तांचे कडेन. मोबायल फोन्स आसा तांचे कडेन. त्या मोबायलाची आमी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आनी खंयच्या स्ट्रिटींनी इनवॉल्व आसा ते सद्याक आमकां मातशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा त्या प्रमाणे ते आमच्या गोंयच्या कोलवाळे पुलीस स्टेशनाक तांची एक केस रजिस्टर केल्ली आसा. ती केस डिटेक्ट जाल्या हातूंत ह्या इन्वेस्टिगेशनाक. सो आमी त्या ट्रान्सफर वॉरंटाचेर आमी तांकां कोलवाळे पुलीस स्टेशनाक दिल्ले. आमची इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट जातकीर बिचोलचे. त्या भायर सावंतवाडी पुलीस स्टेशन, सांगोला पुलीस स्टेशन, सांगली पुलीस स्टेशन हे महाराष्ट्रातली पुलीस स्टेशन आणि त्या भायर बिदर
कर्नाटक ज्या गांवांत ते रावता थंय तांचो इन्वॉल्वमेंट आसा अशें दिसून येता. Mahesh Govekar, Lindsay Menezes and Omkar Deshprabhu for Goa 365.